कोलाचे इश्यू आसा. आयज कोलाचे इश्यू टोटल कितें जाल्यार कॉलेप्स करून उडयला आमचे MLA आनी कावन्सिलरान. सो आतां हांव तुमकां सांगपाक पळयता की एक 1.5 म्हयने 2 म्हयने पयलीं 3 टीम रेडी जाल्ले. A टीम, B टीम आनी C टीम. आनी A टीमाचो कॅप्टन आसलो मिलिंद विथ कावन्सिलर्स आनी लोकल्स आनी एक्टिविस्ट NGOs. सो ते इश्यू घेतलेलो कितें बाबा कोलाचो वास येता, पोल्युशन जाता, बट कोण एगेन्स्ट कोल उलोवना. सो हांव आतां मिलिंदाक सांगपाक पळयता, मिलिंद तूं फर्स्ट टर्म MLA आसलो तेन्ना तुका कोलाचे वास येवं ना, तेन्ना कोल पोल्युशन जावं ना. मागीर तूं 2 टर्म मिनिस्टर जालो अलॉंग विथ द पॅनल, कावन्सिलर पॅनल, तेन्ना तुमकां आवाज येवना. सडनली तुमचे एक कितें जाता, इलेक्शन टायम पावले आनी म्युनिसिपालिटी इलेक्शन लागीं पावल्या, तुमकां सडनली कोलाचे वास येवपाक लागले, पब्लिकाचे तुमी चिंतपाक लागले. हे कशें? तेन्ना तूं खंय आसलो? तेन्ना तुवें कितें प्रोटेस्ट करूं ना? केन्ना तुवें कावन्सिलराक भायर कित्याक काडूं ना? आनी C टिमाचो लीड केलो आमचो 12th मॅन चेअरपर्सन. तो टीम घेवन CMा कडेन पावलो. CMाक सांगले बाबा एक कोल बंद जावपाक जाय, अशें जावपाक जाय, तशें जावपाक जाय. CMान एश्युरन्स दिले. एश्युरन्स दिले तर तेजेर कांय इम्प्लिमेंटेशन जावना. अजून कोल येता, डर्टी कोल येता, सगळें जाता, पोल्युशन जाता, हे सगळें जाता. भुरगे धाकटे भुरगे दुयेंत पडटा, सिनियर मॅन दुयेंत पडटा, तेची किडनी फेलियर, लंग्स फेलियर सगळें जाता. आमी फक्त आमचो इन्कम पळयता. आनी हे आमचे MLA आनी कावन्सिलराचो पळय जुगनू, ते पावसान जुगनू येता पळय, तशें इलेक्शन आयले की हे सगळे MLA आनी कावन्सिलर नाचतात. तुमकां पब्लिकाचे पडूं ना. पब्लिकाक लागून तुमचे आयज हांव तुका सांगता, मॅक्सिमम कावन्सिलराचो बिझनस पोर्टान आसा. मॅक्सिमम कावन्सिलराचो बिझनस एअरपोर्टाचेर आसा. अरे तुम्ही पब्लिकाक लागून करा मरे. फक्त तुमकां हे पोझिशन मेळटा, तुम्ही फक्त पब्लिकाक इश्यू करता आनी ओगी बसता. आयज वास्कून इतले प्रॉब्लेम जावपाक लागला कोलाक लागून. कोण कोणाची चिंतना. हे कोणाचें काम आसा? हे MLAचें काम आसा? हे कावन्सिलराचें काम आसा? ते कावन्सिलर म्हाका दिसना की बाबा कितें घडटलें म्हणून. फक्त खांद्यार हात घातले काबार. संकल्प गेलो चेअरमॅना कडेन. संकल्पान बी सेम भायर येवन सांगले, वी हॅड अ नाईस टॉक विथ द चेअरमॅन, वी हॅड अ कॉफी. आनी चेअरमॅनान सांगला की विदीन 10 to 15 days हांव एक 15 पॉयंट प्रोग्राम येतलो आनी कोलाचे इश्यू सॉल्व करतलो. आयज पर्यंत जावं ना. सो हांव सगळ्यां कडेन मागता, कावन्सिलरा कडेन मागता, MLA कडेन मागता, बाबा तुमी पब्लिकाचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा, तुम्ही पब्लिकाक लागून काम करा. आपले बिझनसाक लागून फक्त इश्यू काढा आनी इश्यू जाले मागीर तुमचें काम जाल्यार तुमी ओगी बसता. सो तेका लागून हांव इवन पब्लिकाक मांडटा, एक फाटी तुमी कावन्सिलर चेंज करा, कितें तरी चेंजीस हाडा, नाजाल्यार आमी वास्को सगळे डेड झोन जातले आनी आमी काबार जातले. Like, subscribe, and get notified.